बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 16 वाक्य 1 ते 2 Psalm 16 verses 1 and 2. म्हाका सांबाळ देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्पराक हांव सांगता, तुंच म्हजो सुमी, तुजे शिवाय म्हाका कांयच सुख ना. मोगाच्यानो, कीर्तनकारान उसारलेल्या ह्या उतरांक बराबर आमची जिणी सुमियांत हांव लाभच्या बळान आनी बळवंत करच्याक आणि ती दैवीक सकत आमच्या जिवितांत आपणावन आयचो हो दीस सोम्याच्या त्या मोगान करसूंच्याक सोम्याच्या कृपेन आमी हर एक संगती ताका समर्पण दिवन करच्याक सोम्या आमकां आपयता. तर हर एक रितीन सोम्याचें बळ आमच्या जिवितांत आज वाळटा म्हणलें मानून घेवन आमी सोम्या सरशीन आयल्या. तर मोगान आनी मानान ताका आमच्या मदें स्वागत करया. गावन गीत दुलोप जेजो मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्ट आमचो. दैवी गाना बुकान गीत संको A5 page 22. दुलोप जेजो मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्ट आमचो. आमचे संगीत दीस रात रावता, आमकां सांबाळ चलयता. ताचे बागार हेर कोण आसा, संपूर्ण प्रीत मोग करतलो. तासो सांगात आमकां दिता, वांटो दैवीक मोगाचो. ताचे बागार हेर कोण आसा, संपूर्ण प्रीत मोग करतलो. तासो सांगात आमकां दिता, वांटो दैवीक मोगाचो. काकुताची केदी वर्ती धीर मोती सोदर्यो तो. वेचीक आत्म्या पोटलून धरता, आपल्यास रक्तान न्हाणयता. बापाक दिता तांकां वोपसून, कुरपेशेल्यान निटयता. आपलेच रत्मास तांकां खावो, तांचे थंय तो एक जाता. बापाक दिता तांकां वोपसून, कुरपेशेल्यान निटयता. आपलेच रत्मास तांकां खावो, तांचे थंय तो एक जाता. मोगाळ इश्टा जेजू सोम्या, संतावन मोग करतेल्या. मानता सायबा तुजो सर्पण करता नमस्कार. जातो आमचो इश्ट्या सस्ता, जीन ही जातास काबारी. निर्मी आमी बघूंक तुका, रूपरूपागी सरगारी. रूपरूपागी सरगारी, रूपरूपागी सरगारी. हालेलुया, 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 हालेलुया. वरदान स्तुती हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. या दिवसापासून दर एक दिवसात हालेलुया, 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 हालेलुया. आमच्या जीवितांत तुझी कृपा परिवार आमची जिणी तुझ्या कृपेन
सर्गींच्या बापाचो मन वारलो आणि मोगाचो पूत जावन आपल्या संवसारी मिसावांत त्या बापाचे नाव महिमेवंत केल्ल्या मोगाळा जेजो तुजेशी आमी आयल्या. तुका आमी अर्गां दिताव आनी तुजी स्तुती गाताव. बापाचे उत्तीम देणे जावन तुझे जीवन संवसारी बापान येवजिल्ले योजन संपूर्ण पावोंक तुवें आपलो जीव त्याग दिलोय. हर एका रितीने आपली जिणी बापान दाखयलेल्या वाटेन समकोन बापाक मानता तसलो व्यक्ती तूं जालोय जेजो. तुझ्या संवसारी मिसावाद्वारी हर एका लोकांक जिंकोवन तुझ्या संगतपणाक आशेल्ली तुझे तावन बोळ आनी सकत जोडन आपल्या जिणेंतले उण अस्कत काय सगळें बरें करूंक आशेल्ली त्या सगळ्यांच्या जिवितांत तुजो सांगात वाटयलोय. तुजी कृपा दाखयली आनी हर एक रितीन सर्गींचे बेसांवां तांचेर वतली. ह्या तुझ्या वर्त्या विधेयपणा पसोत आनी त्या विधेयपणा मारिफात म्हज्या संवसारी जिवितांत हांवें संवसारी संगती मध्ये जियेत आसतना तुझ्या मोगान बरोवन जियोंक म्हाका शिकयलां सोमिया. कीर्तन 16 वाक्य 7 ते 8 Psalm 16 verses 7 and 8. म्हाका बोध दिता त्या सर्वेस्पराची हांव स्तुती करता. रातचें लेगून म्हजें काळीज म्हाका शिकयता. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. वैसुमिया निरंतरी तूं म्हाका तुज्या जाणवायेन भरताय आनी तुजो मोग म्हज्या काळजान भरपूर मापान पाठयताय. मोगळा सुमिया तुका दिस पडते म्हज्या दोळ्या मुखार दवरन म्हजी जिणी मुखार समकल्यार खंडीत जावन तुजी हाजरी म्हज्या जिवितान भरपूर मापान आसा म्हणली खात्री आयच्या दिसा तूं म्हाका दिताय. सांपावलाक ताच्या मिसावांत तें तुजें संगतपण लाभलें. आयच्या पयल्या वाचपांत तुवें आमकां नियाळूंक दिवचो तो उलो आनी हर एक रितीन सांपावलाच्या जिवितांत हांव लाभचें मिसांव प्रेरण आमी घेवच्याक आमकां तूं अवकाश कर दिताय. मोगळ्या सुमिया ताच्या काळजांत तुजो मोग भरपूर मापान ताका लाभलो आनी त्या सांगतपणान त्या बळान तो धैर्यादीक जालो. तुझे नाव परगडच्याक आनी सर्गींच्या राज्याची सत्ता हेरांक कळीत करच्याक आपल्या जिवाची पर्वा सैत केली ना. आनी तुवें सोमिया ताका किदेंकच सांडूंक नाय. दर्शनांत तुजो संगात निरंतरी आसा म्हणलें ताका दाखोवन दिलें आनी धैर्यान ताणें करचें मिसांव मुंदरून व्हरूंक प्रेरण आनी उमेद दिली. असल्याच बेसांवांनी आनी कृपेन म्हजी जिणी बदलेल्या पसत सोमिया तुका हांव वर्गां दिता. सबार पावटी म्हज्या जिविताच्या कश्टांच्या घडयांनी तुझें बोळ म्हाका लाभयलाय. तुजी कृपा म्हाका दिल्याय आनी त्या दैवीक सक्तीन म्हजी जिणी आवडत केल्याय. देखून सोमिया तुका हांव वर्गां दिता. मुखार भोवन आनी भयणीनो आमच्या जिवितांतले हर एक संगती देवान केलेलें तें बरेंपण आनी जिवितांत ताणें वतलेलीं बेसांवांनी हाडन ताका वर्गां दिवया. गावन गीत तूं पवित्र देव तूं पवित्र देव दैवी गायना मुखांत गीत संघ B56 पेज 65.
देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनात वस्ती करसो देव, तू पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनात वस्ती करसो देव, तू पवित्र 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 देव. हालेलुया, होसाना, हालेलुया, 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 हालेलुया, होसाना, हालेलुया. पौलकानी सिलासाक बंद्यांते सुटैले, पौलकानी सिलासाक बंद्यांते सुटैले. बंदे स्तुती करताना सोडवून दिव तू आयलो, बंदे स्तुती करताना सोडवून दिव तू आयलो. देवा आमका सुडका दी, देवा आमका सोडवून दी, देवा आमका सुडका दी, देवा आमका सोडवून दी. पवित्र देव, तू पवित्र देव, सुडका सोडवून लाभसो पवित्र देव. पवित्र देव, तू पवित्र देव, सुडका सोडवून लाभसो पवित्र देव. तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव. हालेलुया, होसाना, हालेलुया, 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 हालेलुया, होसाना, हालेलुया. शद्रक मेशक अबेदनेगो वो जानते रख ले, शद्रक मेशक अबेदनेगो वो जानते रख ले. पूजन स्तुती करताना धनवारे ते बोलले, पूजन स्तुती करताना धनवारे ते बोलले. देवा आमका सुडका दी, देवा आमका सोडवून दी, देवा आमका सुडका दी, देवा आमका सोडवून दी. पवित्र देव, तू पवित्र देव, सुडका सोडवून लाभसो पवित्र देव. पवित्र देव, तू पवित्र देव, सुडका सोडवून लाभसो पवित्र देव. तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव, तू पवित्र देव. हालेलुया, होसाना, हालेलुया, हालेलुया, होसाना, हालेलुया, हालेलुया, होसाना, हालेलुया.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आयच्या वांजलांत मोगळा जेसू तुझ्या आणि बापा मधल्या संबंधाच्या स्पिरितान अपोस्तलांच्या जिवितान तोच संबंध रुता करूंक आणि बळवंत करूंक तांचे पासो तू मागणें केलें. सर्गींच्या बापाची महिमा परगटचे बराबर आपणाच्या अधीन दिल्ल्या त्या अपोस्तलांच्या जिवितांत ताणी मिसाव करता आसतना ताणी तुझे नाव परगट करता आसतना सदांच तुझे आणि बापा मदलो मोग हेर लोकांक कळीत करता आसतना तो मोग तुमचे मध्ये बापा आणि तुझे मध्ये मोगळा जेजू कितल्या गुंडायन आसलो तो समजून घेवन ताणी तो मोग अनुभव करच्याक तांचे पासत बापा लागीं विनंती केली. नितीवंत बापा संसार तुका वळखना पूण हांव तुका वळखता. तुवें म्हाका पाठयलोय म्हण हे वळखल्यात म्हणल्या उतरां बराबर संसाराची चाल तितल्या सलीसायन तांकां वळखना पूण हर एक रितीन देवा बापात एकवटलेली जिणी मात्र संसारी संगती मध्ये जियेता आसतना त्या बापाक वळखूंक त्या बापाचो मोग समजून घेवंक साध्य जाता म्हणलें तुवें दाखोवन दिलें. सोमिया मोगळा जेजू आयच्या वांजेलांत एकवट पासत तुवें केल्ले मागणें हर एक रितीन आमच्या जिवितांत तोच एकवट आसा करूंक आपोवन दिता. हांव तुजे थंय आनी तूं म्हजे थंय एक जावन आसले बरी तेय आमचे थंय एक जावन आसो म्हणल्या उतरां मारी फात बापा लागीं मोगळा जेजू तुवें तो एकवट अपोस्तलांच्या जिवितांत आनी अपोस्तलांच्या स्थानार थावन क्रिस्ती बावडत समकतेल्या हर एका बावडती लोकांक तोच एकवट आसा करच्याक बापा लागीं निरंतरी तूं मागताय. त्या एकवटान आमची जिणी सदांच बापाच्या मोगान प्रेरीत जाल्ली जाता. बापा तावन उमाळसो तो अपरिमीत मोग अनुभव करूंक आमकां साध्य जाता म्हणलें तुवें दाखोवन दिलें. जेजू आयच्या दिसा तुवें ती करची विनंती आपल्या आपोस्तला पासत ह्या दोनी काळार म्हजे पासत करताय. म्हज्या जिवितांत ती वळख तुवें तुझ्या संवसारी मिसावा मुखांतर दिल्याय. त्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरां मारी फाद तुजी वळख आनी तुवें केल्ले मिसाव समजून घेता आसतना तो एकवट म्हाका रचलेल्या बापा थंय करच्याक तूं म्हाका आपोवणें दिताय. मोगळा जेजू तुजे थंय एक जाल्लेंच बापा संगी एकवटलेलें जिवीत आनी तो एकवट म्हाका लाभता म्हणलें तूं स्पश्ट करता आसतना त्या एकवटांत सदां दीस म्हजे जिणे मुखारसून व्हरूंक तूं म्हाका कृपा दी. मोगळा जेजू तुजी उतरां तुवें म्हाका दिल्ली महिमा ताणी देखच्याक हांव आसा थंय ताणी आसा जय म्हण म्हजी आशा म्हणलें उतर उच्चारण तुजी आशा तुवें बापा मुखार प्रगट केली. म्हणजे जी महिमा तुझ्या जिवितांत लाभलेली आसा जो संतोष तो वैभव तुझ्या जिवितांत लाभलेलो आसा तो बापाक पातयेतल्या बापाचेर विश्वास दवरतल्या आनी बापान दाखयलेल्या वाटेन समकतेल्या हर एकल्याक लाभची आशा तुजी जावन आसा म्हण बापा कडेन तुवें मागलें. मोगळा जेजू आयच्या दिसा म्हजी जिणी तुझ्या मोगान प्रेरीत कर. आयच्या दिसा म्हजी जिणी तुझ्या कृपेन भर. आयच्या दिसा म्हज्या जिणयेंत तुजो मोग अनुभव करन म्हजी जिणी मुखारसून व्हरूंक म्हाका कृपा दी. मोगळा जेजू म्हज्या जिविताची सन्निवेशां आयच्या दिसांनी आळटा आसतना सबार पावटी
बापाचे नाव महिमेवंत करची जबाबदारी म्हाका दिल्यारी म्हज्याच कुशे प्रकार समकोन ती बापान दिल्ली जबाबदारी पाळोवंक हांव चुकोवंक ना सुमिया. मोगळ्या जेजू तुज्या मोगान बरोवन जियोंचो वर्त अवकाश म्हाका दिला तरी हांव अनुपकारी जावन त्या मोगाचे प्रतिरूप जावंक चुकला सुमिया. कीर्तन 16 वाक्य 11 Psalm 16 verse 11 तू म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचे सुख. पळय सुमिया, सदां दीस तू म्हाका जिविताची वाट दाखयताय, तुजे कृपेन बरोवन जियोवची वाट दाखयताय, तुज्या मोगान बरोवन जियोवची वाट म्हाका तू दाखयताय आनी त्या वाटेन समकोनशाक तुजी कृपा म्हाका पाठयताय. वय सुमिया, निरंतरी तुजे थंय ती आनंदाची भरती म्हज्या जिवितांत तुजे हांव लाभता म्हणलें समजून घेवन म्हजी जिणी जियोंक म्हाका कृपा दी. हर एक रितीन तुजो मोग म्हज्या जिवितांत म्हज्या काळजांत आसा, पूण म्हज्या संवसारी संगतीक लक्ती जाल्लें उणेपण नेस्कत काय ती कृपा भरपूर मापान म्हज्या जिवितांत अनुभव करच्याक, तो संतोष म्हज्या जिवितांत भरपूर मापान अनुभव करच्याक म्हाका साध्य जायना म्हणलें हांव जाणा आसा. आयच्या दिसा म्हज्या जिवितांतलें तें उणेपण तिरस्कत काय हांव समर्पण दिता. सुमिया, हर एक रितीन तुज्या काळजांत उमाळच्या मोगान हो संसार सांडून वेचे पयलें विशेष करून तुज्या अपोस्तलां पासून तुवें मागलें. तुज्या अपोस्तलांच्या जिवितांत ती कृपा वळाशी केली. तांणी ते मागण्याचे प्रेरण सोडच्याक तुज्या जिविताचे निदर्शन दिलें. आज ह्या आधुनिक काळार ही संवसारी जिणी जियोवच्या म्हाका तें बावडताचें देणें दिलाय आसता. तें बावडताचें देणें अर्थाभरीत करच्याक मागण्याचो स्पिरीत म्हजे थंय रुथा कर. बावडतांत गुंडायेन रोंबोवन जियोंक म्हाका कृपा दी. मोगळा जेजू, जशें तुवें अपोस्तलां पासून मागणें केलें हे म्हजे संवसारी पयन समकत आसता निरंतरी बापा लागीं म्हजे पासून तूं मागताय. म्हज्या जिवितांत तो एकवट आसा करच्याक, म्हज्या जिवितांत तीच महिमा प्रगट जावच्याक, म्हज्या जिणेंत तुज्या जिवितांत लाभलेलो संतोष लाभच्याक म्हाका तूं प्रेरीत करताय. म्हजे पासून तूं मागताय सुमिया. आज त्याच मागण्यान बदललो व्यक्ती जावंक म्हाका कृपा दी. बावडताची वाट समकताना संवसारी संगती म्हाका आदलोवन पडाशें करतात. संवसारी संगतींक मेतेर जावन जियेत आसतना म्हज्या संवसारी जिवितांत उणेपणाक सांपडोवन हांव थोडे फावटी भियेता, कंगाल जाता, निराशी जाता, बेसरायन भरता. जिवीत नाकाच म्हणली चिंतना सबार फावटी उदेतात. पूण असली सर्व संगती म्हजे तावन पयस सरच्याक म्हाका तुजें बळ आनी सकत दी. म्हाका तो एकवट दी ज्या एकवटांत तूं बापा संगी सदांच एक जावन आसलोय, तशेंच म्हजी जिणी त्या बापा थंय एक जावन आसो, त्या बापाच्या मोगान एक जावन आसो, त्या बापाच्या सांगातपणान, त्या बापाच्या उबेन एक जावन आसो. मोगळा जेजू, ह्या वक्ता म्हजी जिणी हांव समर्पिता. कीर्तन 16 वाक्य 5 Psalm 16 verse 5 सर्वेस्परा तुंच म्हजें दायज, तुंच म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. वय सुमिया, आयच्या दिसा तुंच म्हजें दायज म्हूण मानून घेवन, तुंच म्हज्या जिविताच्या आनंदाची भरती म्हूण मानून घेवन, तुजे थंय एकवटलेल्यांत म्हज्या जिविताचें अदृश्ट फुलता आनी परमळीक जाता. आनी ती बावडताची जिणी संवसारांत बापाक मानता तसली जिणेची म्हाका साध्य जाता म्हणलें मानून घेता.
आनी म्हज्या जिविताचें समर्पण करन सोम्यान म्हज्या तुका हांव थानेला म्हणलें गीत हांव गायता आनी म्हजी जिणी तुका समर्पिता सोम्या. दैवी गायना बुकांत गीत संकोई 47 पेज 135. सोम्या मुझा तुका हांव तानेला, सोम्या मुझा तुका हांव तानेला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. कोणा लागीं सोम्या वसो आमी, तुजे लागीं आसत उतरां जिविताची. कोणा लागीं सोम्या वसो आमी, तुजे लागीं आसत उतरां जिविताची. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित कर, तुजे संगी रावो म्हाका फावो कर. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित कर, तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. तू सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो, जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन वर्सो. तू सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो, जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन वर्सो. तुज्या सत्यान म्हाका पवित कर, तुजे कृपेन जीव म्हाका फावो कर. तुज्या सत्यान म्हाका पवित कर, तुजे कृपेन जीव म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आमच्यो गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक आज अर्गां दितात. आमची भाव भयणी विशेष करून शकिला पिंटो जर्मनींतावन, रेव्हरंड फादर जॉर्ज अंद्रादे, तशेंच शंकेश पानीर तावन, फ्रेयोना एनिशा लोबो, तशेंच हेलेन एस्पिरितो फिलिपिन्स तावन, निशाल सेरावो दुबय तावन. ह्या आमच्या भाव भयणीक जल्मा दिसाचे शुभाशय आमी पाठयता. देवाची विंचणार आशिर्वादां तांचेर मागता.
जिवेतांत लाभलेल्या आहेत सभार आशीर्वादांपासून देवाक आज अर्घां दितात. प्रत्येक रितीन थँक्स गिविंग बाय वसंत अँड मरिटा फर्नांडीस अँड फॅमिली बँगलोर. सांत आंतोनीच्या मानाक देवाक आज अर्घां दिता. पोलीन पिंटो फेरार तावन देवाक अर्घां दिता. कुटुंबांत एक बाळ जल्मल्ल्या पासून डिमेल्लो फॅमिली मिरा रोड तावन देवाक अर्घां दिता. राजेश पिंटो आनी कुटुंब बचपे तावन मोरयेच्या कथावेन काळजाच्या मनाक देवाक अर्घां दिता. ग्रेस पिंटो आयरोली तावन तशेंच पवित्रत्म्याच्या मनाक देवाक अर्घां दिता. ग्रेस पिंटो मुंबई आयरोली तावन जिवेतान देवा स्वादार गरजेचो म्हणलो समजून घेवन साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो दवरता. बऱ्या भलायके पासून आनी तावरो वडाला तावन वैयक्तीक इराद्या पासून जोशुआ डिसोजा मनेला तावन बरें काम मेळचे पासून मेलनी आनी मॅक्विन रोजारियो पेरमदे तावन सर्वरितीचें संरक्षण आकाश डिसोजा हाच्या जिवितांत लाभचे पासून बरी भलायकी शांत समाधान ताका लाभचे पासून देवा स्वादार मागता. मेबल डिसोजा SSLC चे बरे रिजल्ट मेळचे पासून रिवन जॉय पिंटो बचपे तावन जिवीत या संवसारान संभ्रम म्हणून ससनीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ ग्रेटा मॅनेजर्स शिरवां बाय एडगर मॅनेजर्स अँड फॅमिली. सोल ऑफ फ्रांसिस अलेक्स डिसोजा बाय सोबिन डिसोजा. सोल ऑफ क्लारा रोजारियो किरेम बाय आयरीन रोजारियो. Soul of Albert Dias Tallur 17th death anniversary by Shaila D'Souza Katpadi. Souls in Purgatory by Peter and Priscilla. Soul of Valerian and Maxim Fernandez Kudur by Josephine Fernandez. All departed souls in Rodriguez family Raya Goa by Alvin Rodriguez and family. Soul of Mary Ferrao Tokur by Smita Coelho. All needy souls by Apolline Pinto Ferrar. Soul of Berjoy Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of Antoinette Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of Mrs. Natalia Rodriguez by Shaila and Navin Lobo. Soul of Alfie and Millie D'Souza Mulki by Emilda Saldana. Soul of Dennis Gomes by Apolline Gomes. Soul of Lily Matthias by Janet Matthias. Soul of Stephen Correa Mulki. Soul of Edward Sequeira Pambur by Janet Sequeira. Soul of Edward Sequeira Pambur by Lynette Sequeira. 5th death anniversary. Soul of Pius De Silva by Pramila. Soul departed souls in D'Souza family by Grace C. D'Souza. Soul of Benjamin and Florin D'Souza Puttur by Nancy Rodriguez. या आमच्या भाऊ बहिणींक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आमची जिणी सुमिया मुखार समर्पण दी मेमोरिया आणि साक्रामेंतांतले जेजूचे आशीर्वाद आमी मागून घेवया. हालेलुया. जॉन म्हणून म्हाका सिरांची पिडा आसली, पांयान म्हाका सोलूंक जायनासले, डिस्क प्रॉब्लेम आले. तशें आयुर्वेदीक केलें, म्हाका गूण जालें ना. मागीर हांगा रेत्री येतालो, मागणें करतालो, ताजे उपरांत ऑपरेशन केलें. आतां ऑपरेशन सक्सेस जावन म्हाका आतां सोलूंक जालां आनी म्हाका मस्त गूण आसा. तशेंच म्हाका गरजा घेवनासलो, हांवें म्हाका हांगा येवन रेत्री मागणें करनासलो. म्हाका म्हजेन म्हणलें संत जागो आनी घर काडून घर बांदून कुमक कर म्हूण. तशेंच म्हाका बँकान लॉनी पास जालें, जागो एकान गेलो आनी देवान म्हाका एक बरेंशें घर बांदूंक कुमक केली. आनी हर एक वाटेन म्हाका सुम्यान जिजून हर एक मागण्या वेल्यार हर एक म्हाका हो केला. देवा काळजाचो नार्ग दिता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. गीत नंबर A49, A49. सौम्य तुझ्या या मंदिरा
जमल्या भेटोंच्याक बलिदान स्तुती तुझी गायताव आमी तुरबेन नादान भक्ती तुरबेन मन मोगाळ बापय तूं आमचो पाट यादार तुझो विघ्न अनवरांनी राखसो लाभय सांगा तुझो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सवे आसो. ख्रिस्तातय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो हांव आणि बाप एक जावन आसले बरी ते एक जावन आसो म्हणले उतर आणि ते मागणे आज जेजू आमचे पसत करता. विशेष करून आम्ही आमकां रचलेल्या बापात एकवटून आसच्याक आणि हर एक रितीन जेजूच्या जिवितांत प्रगट जालेली महिमा आम्ही अनुभव करच्याक सोमी आज आमकां आपोवणे दिता आणि त्यांचा आपोवणे आपोस्तलांक लाभलेले आणि प्रत्येक रितीन सांपावलाच्या जिवितांत प्रगट जालेले आयच्या पहिल्या वाचपांत आमी पळयता. हर एक रितीन बंदेंत आसल्या वेळार ताच्या जिवितांत तो सर्वेस्पराचो सांगात ताका लाभलो जेजूचो आधार ताच्या दर्शनांत ताका लाभलो आणि हर एक रितीन धैर्यान आपल्या जिवितांत कितें तो करता भावार्थाची उचारणी कितें तो करनासलो सोम्याचें नांव प्रगट करनासलो तें धैर्यान खंयच्याच संगतीक भियेनासतना तो करूंक शकलो. मोगाळ भावना आनी भयणीनो सबार पावटी ह्या बापाच्या संगातपणान एकवटून जियोंक आमी प्रयत्न करून आतल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आणि हे मीस फावो ते परी भेटोवचे खातीर आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगत आमी म्हणया हांव पातकी सर्वपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भगवन सदां संकवार मरी एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आणि आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुत कर सोमिया काकुत कर ख्रिस्ता काकुत कर ख्रिस्ता काकुत कर सोमिया काकुत कर सोमिया काकुत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा तुझो पवित्र आत्मा आपल्या देण्याने आमकां भरूं तांच्या बळान तुका मानतात असले नवे मौन तो आमचे भितर असू आणि तुझी खुशी पाळोवंक आमकां इती करूं. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वचप तवळ जुदेवाने पावलूचे अपराध मांडूंक नीज कारण कितें जावेत म्हूण समजोवन घेवचे खातीर सरदारान पावलाक सोडूंक लायलो आनी प्रधान याजकांची आनी सगळे सानेत्री सभेची जमत आपयचे म्हणून हुकूम दिली. उपरांत पावलाक हाड तांचे हुजीर ताणें उबो केलो. तांचे मदें सादुसेव आनी फारिजेव नांवाच्यो दोन वेगवेगळ्यो पक्ष आसात म्हूण बरेंकर जाणा आसून पावल सानेत्री सभे लागीं हे परी व्हडल्या ताळ्यान उलोवंक लागलो. भावानो हांव हे फारिजेव आनी फारिजेवांच्या कुटुंबांत जल्मून व्हड जाल्लो. मेल्ल्यांच्या जिवंतपणाचो आमकां भरोसा आसा देखून म्हाका हांगा तणकेक उबो केला. ताणें अशें म्हणल्या फरा फारिजेव आनी सादिसोवा मदें
वादविवाद उठलो आणि सभेच्या सांध्यामध्ये 2 पंगड झाले. कारण साधुसेव मेल्ल्यांचे जिवंतपण देवदूत वा आत्मे आसात म्हूण सतमानू इन्कार करताले. पूण फरिजेव हे सगळे आसा म्हूण सतमानताले. तवळ व्हड एक बोबाट जाली. फरिजेवांचे पक्षाचे थोडे शास्त्री उठले आणि वाद मांडून जोरान उलोवंक लागले. ह्या मनशा थंय आमकां कांय गुन्यांव दिसना. एक देवदूत वा आत्मो ताचे लागीं उलयला जावयेत अशें तांचे मदलो विवाद निबोर जावन येतालो तें पळोवन पावलाक ते कांयपणी फापसून थीर गतीत करून उडयतीत म्हूण सरदार भियेलो. देखून सकला देवोन वचोन पावलाक तांचे मदलो बलात्कारान काडूंक आनी कोट्या भितर शाबीत हाडूंक आपल्या शिपायांक ताणें फरमायलें. उपरांतले राती सोमयान पावलाचे बगले उबो रावून ताका सांगलें, धैर्य घे. जशें जेरुजालेमान तुवें म्हाका साक्ष दिली तशेंच रोमान ती तुवें म्हाका साक्ष दिजे. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेतां. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा म्हज्या कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटा, तूंच म्हजो धनी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवणपात. म्हजे जिणेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. श्लोक. सांबाळून सांबाळून धर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. म्हाका भूत सांगतल्या सर्वेस्पराक हांव दिनवासता. रातीचे पर्यान म्हजें अंतस्करण म्हाका तें उगडासाक हाडटा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हजे उजवेशी आसा तर हांव केदींच हालचो ना. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. देखून म्हजें काळीज उल्लासता. म्हजो आत्मो दादोसकायेन उमाळटा. म्हजी कूड लेगून सवस्थकायेन जियेता. कित्याक तूं म्हाका पाताळांत सांडचो नाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ताक कुसाडाय देखूंक दिवचो नाय. श्लोक. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनांचें सुख. श्लोक. सांबाळ धर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. सोमी म्हणटा, ती सर एक जावं. तूं म्हजे थंय आनी हांव तुजे थंय एक जावन आसलेले बरी ती आमचे थंय एक जावन आसूं अशें तुवें म्हाका धाडलेलो म्हूण संवसार सतमानू. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. जुवांव परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपले दोळे सर्गाक लावन म्हळे, हांचे पासत मात्र हांव मागेना. बगार हांचे उतर आयकून म्हाका सतमंतल्या पासोती हांव मागता. बापा, ते समेस्त एक जावं. तूं म्हजे थंय हांव तुजे थंय एक जावन आसचे बरी तेय आमचे थंय एक जावन आसूं. अशें तुवें म्हाका धाडलेलो म्हूण संवसारान सतमानचे पासत ते समेस्त एक जावन आसूं. आमी एक तशें ते एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्ली महिमा हांवें तांकांय दिली. हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं. तवळ तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हूण संवसाराक कळीत जातलें. बापा, हांकां तुवें म्हाका दिल्याय. संवसाराच्या आरंभा आदींच तुवें म्हजो मोग कर. तुवें म्हाका दिल्ली तीच महिमा तांणी देखच्याक हांव आसा थंय तांणी आसात जे म्हूण म्हजी आशा. निथिवंत बापा,
संवसार तुका वळखना पूण हांव तुका वळखता. तुवें म्हाका पाठयलोय म्हूण हे वळखल्यात. म्हजे वैर तुका आसा तो मोग तांचे थंय आसच्याक, आनी हांवें तांचे सवें रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां, आनीकी हांव तें कळीत करतलो. देवाचे उतर हे वाकणे तुका ख्रिस्ता. नंबर C22 C22. ये बापा भेटैता वस्तु का स्वीकार करिये बापा. वोंड्या वायना संगी भेटैता ही देनी मानून तुगे ये बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा, आनीक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंबर, जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयशे जादवा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा भारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवंत जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सर्गात चडलो. अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओम सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रात्म्या आदारून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचे बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वाडवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावटसो गुट परगटूया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणा बोल. तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवंदार आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमी सांग पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा केपळे तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे आसकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेज सांग तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. हांगासर जमलेल्या आमा सुमेज तांची दया कर म्हण आमी मागताव. हांव कुवार मरिये देवाची माये सांगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताई पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय. त्याला जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुमचे म्हाका फावना म्हज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोजा काळजा ये मोजा काळजा जेजू सर्वोंदार. ये मोजा काळजा तानी बिडार थंयसरक जेजू सर्वोंदार. तुजो वर्तो उपकार सोम्या हांव बावडटा तुका विसरसोना. तुजे तये जाता वानी आतानी सदा ससनाक तुजो जाता. प्रार्थुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा सर्गार गेल्ल्या पूण गोवा उंड्याच्या आनी दाकासुऱ्याच्या रुपान आमचे काणपिवान जाल्ल्या तुज्या पुताक आमी घेतला. ताचे वरवीं सर्गीचे जन्मायन आमी बरो आनी आमकां नवो जीव आनी घटाय मेळो अशें पवित्र आत्म्याची सगळी देणी सुभामपणान घेवच्याक आमी आयती जावं. हे आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गीतां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. तस तो तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पावयतलो. तो स्वताचो पवित्र आत्मो तुमच्या जिवितांत कितें फुडें घडोवंक आसा तें सयत तो तुमकां कळीत करतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां आतां पर्यंत जियोंक सोडचो ना. बगार पवित्र आत्म्या ती देव तुमचे सवे आनी तुमी देवा सवे म्हणलें तो पवित्र आत्मा तुमकां उगडाप करतलो. पवित्र आत्मा एक बुजवणदार. तो तुमकां सदांच बुजयतलो, धैर्य दितलो, मार्गदर्शन दितलो. तुमच्या जिवितांत तुमकां तो मजत दितलो. मात न्ही देवाचें समाधान तुमच्या काळजांत राज करचें करतलो. अशें मोगाचे न्हू पवित्र आत्म्या विशयान जेजून जायती शिकवण दिल्या आनी समी जेजू पुनर्जीवन जावन सर्गा सोडून गेल्लोच ताणें पवित्र आत्मो भरपूर मापान मोरये मायेचेर आपोस्तलांचेर आनी 120 जाणां भावार्थांचेर देंवयलो. आनी तो दीस जावन आसा पेंतेकोस्ताचो दीस. आनी तो पेंतेकोस्ताचो दीस लागीं पावलो. मोगाच्या उडासोरा लागीं पावलो पेंतेकोस्ताचो दीस. मेयाच्या 20 आनी 3 तारीखेर शनिवाराच्या दिसा 26 वरांचे मागणे पेंतेकोस्ताच्या परबे खातीर विशेश सरान दैविकलो रेतीर मंदिर मुल्की हांगासर मांडून हाडला. वय सगळ्यांची वाहनां सगळ्यांचे पैण दैविकलो रेतीर मंदिराक चडशीं आसतले. मेयाच्या 23 तारीखेर सकाळीं 6 वरांतावन दुसऱ्या दिसा 26 तारीखेर म्हणजे 24 मे संडे 2026 मोगाचे न्हू मागणें आसतलें. कोणाक रातीच्या जागरणाक येवंक आसा रातीच्या जागरणाक येया. संजेर 6 वरांतावन सकाळीं 6 वरां पर्यंत तुमी वेळ करनी येवयेत 9 वरां येवयेत. राती जेवणाची विलावरी आसा. मध्यान रातीर थंयसर वय च्या कॉफी आनी त्या माल्टाची आनी थोड्या खाणाची वस्तूंची हांगासर विलावरी आसतली. दनपारां जेवणाची विलावरी आसा. देखून मोगाचे न्हू तुमी येया सांगाता मेळोन पेंतेकोस्ताचो विशेष पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचो अनुभव करया. पवित्र आत्मा आमकां आंतरीक बरी भलायकी दिता. इनर हिलिंग दिता. सांगातास आमकां सुडका दिता. सर शिरापांतले दुश्ट शक्तींतले आनी पाताळाच्या शक्तींतले आनी हर एका खोटेपणाच्या शक्तींतले आमकां तो सुडकाय दिता. आनी विशेष आध्यात्मीक वाडावळ फाव करता मात न्ही देवातावन हर एक आशिर्वादांक घेवन येता तो पवित्र आत्मो. आमी जे कितें मागता तें सगळें आमकां फावो जाता. देखून मोगाचे न्हू पेंतेकोस्ताच्या दिसा सोम्या सांगाता आमचो वेळ करशी. तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान आनी मानान हांव स्वागत करता. Canvas painted by him, a unique special youth program we are organizing in the Divine Call Center Mulki Mangalore along with Jesus Youth Mangalore. 3-day program from June 5th Friday morning 9 o'clock to Sunday June 7th till 4 p.m. It's a unique program filled with fun, games, team challenges, live music, praise and worship, adoration and interactive sessions. So I welcome you all, my dear youth. Take this opportunity and let us come together and experience the power of the risen Lord. Thank you, one and all. God bless you.